Welcome back to Ingonis. Minister for Animal Husbandry, Nilkant Halankar, has assured support for Gaushalas struggling to manage stray cattle, promising government aid for the transportation and shelter facilities. The initiative aims to address growing concern over the road accidents caused by stray animals and improve public safety across the state. गोशाळा आणि नॉर्थ अँड साऊथ एस पीची मिटींग आसली ती एस पीच्या जाग्यार DYSP दोन्ही नॉर्थ अँड साऊथ येयल्लो. मेन इश्यू तो स्टे कॅटलचो आसलो ज्यो सतत रस्त्यार येता आनी खंय तरी स्कुटरवाल्यांक मोटरसायकलवाले किंवा गाडयांक बी त्रास जाताले आनी एक्सिडेंट जावन कोण तरी घायल जाताले. ह्यो काही गोश्टी लक्षांत घेतल्या उपरांत आनी गोशाळेचो सदांच कंप्लेंट आसली की जरी पंचायती म्युनिसिपालिटीन आपयले आनी आमी थंय गेल्या उपरांत लिफ्ट करता आसतना तांकां जो सपोर्ट जाय तो गांवांत आसलो. काही गोरवावाले जावं काही लोक अशें समजताले की ते व्हरतात ते कत्तलखान्याक व्हरता आनी कशें, पूण हे चुकीचो समज आसा. कारण आमी शिकेरीचे गोशाळा पळयता तर थोडे म्हणून थंय 5,000 क्रॉस जाले आनी प्रॅक्टिकल व्हरतना आमचे कडेन ती नोंद आसता. आनी हो मोठो हडर जाल्या उपरांत हो प्रश्न सोडोवपा खातीर आमी पुलीस डिपार्टमेंटाचे हांगा आपयले. आयज तेंचे बरोबर चर्चा केली आनी डिपार्टमेंटान सांगलां की आमी फूल सपोर्ट करता. उखलता आसतना आनी तुमकां व्हरता आसतना वाटेक जर अडचण जाली जाल्यार फूल सपोर्ट करपाक ते तयार जाले. की आमी तांकां मागलां की हें आमकां गरजेचें आहा जेणे करून रातची गोरवां चड आसताले. आतां डिसेंबर म्हयनो जाल्या उपरांत चड रहदारी वाडटली रातची आनी ही जावंक जायना, वायट परिणाम जावंक जायना. आनी खंय तरी जनावरांचो विशय जो एक्सिडेंट माध्यमांनी रस्त्यार येता ही बंद जावंक जाय. तितून आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान आपल्या अनुभवान आमी दुसरी एक स्कीम काडिल्ली जेंच्यांनी संवर्धन स्कीम म्हणून. ती 5 गोरवां पोसल्यार तांकां पर डे 80 रुपीज दिवपाचे, मोर दॅन 5. शेतकऱ्याक सुद्दां पोसपाक त्रास जाता, जर सांबाळपाक त्रास जाता जाल्यार ताका पासून आमी इन्सेंटीव दवरल्यार ताणें रस्त्यार येवंक दिवच्यो न्हू आनी तेजीच वेवस्थीत तेजी पालन करचें म्हणून. तरी आसतना ही 2-3 म्हयने जाले तरी आसतना रस्त्यार गोरवां येताच. आतां ही येवंक जायना म्हणून पुलिसीचे प्रोटेक्शना अंडर आयज आमी डिस्कशन केलें, एग्री केलें आनी सगळ्या गोशाळांक सांगलां की फूल प्रोटेक्शन तेंच्यांनी येयल्या उपरांत तांकां इन्फॉर्म करप, तेंचो स्टाफ येतलो आनी तांकां व्हरता आसतना हें करतले. कारण हांव लोकां कडेन मागता की ह्यो ज्यो गोशाळा आहा ह्यो सदांच रिकॉर्ड आहा की डे बाय डे तेंची वाडटा. जी व्हरता आनी जो गैरसमज आहा की कत्तलखान्याक व्हरता आनी खंय व्हरता ना, तेंच्यांनी जी आसा येना ती गोरवां 8-10 दिसांनी कन्फर्म करपाक तेंच्यांनी ती पळोवची. कारण आमकां जाय तेंचेर विश्वास दवरून ही सगळी गोरवां जी आहा अजुनूय आमच्या हिशोबा प्रमाणे 8,000 गोरवां भायर आहा. गोशाळेन 8,000 ऑलरेडी आहा आनी भायर 8,000 आनीक रस्त्यार शेतकारा कडेन आहा जावं रस्त्यार पडटा. हेंचो बंदोबस्त करपा खातीर आमी पावलां उचल्ल्या आनी जाता तितके बेगीन वेवस्थीत लायनीर येतले हे सगळे वेव्हार. हें आमी प्रयत्न करता. सर म्हाका सांगा तांकां एक रेडियम लास्ट टायम हेका आसलें की तांकां रेडियम घालपाक आतां रेडियम म्हटल्यार आमी कितें म्हणटा जनावरां दिसपाक जाय. सो आमकां जाय की ती आनी रस्त्यार येवपूच नाका. रेडियमाचो बी विशय ना की जाता तितके बेगीन 1 म्हयने 2-3 म्हयने पासून जर शिफ्ट केली जाय जाल्यार खुबसो फायदो जातलो. रेडियम घातलें कितें जातलें, तूं रेडियम दिसता, तूं पळयता. एकदां ड्रायव्हर आमचे आसता ते गजाली करतात जर स्कुटरीन भोंवता आसतना आनी आमचे आतां हायवे जाला आनी हायवे जातले फुडें ते रस्ते आमचे बरे आहा. रेडियम आनी प्रॉब्लम सॉल्व जावचो ना. त्या खातीर बेस्ट उपाय म्हणजे शेतकाऱ्यांनी थोडी आपली अर्जन्सी दवरप, आपली इच्छा दवरप जावं आपली गोरवां जायशी म्हणून गोट्यान. ह्या खातीर आमी स्किमी दवरल्या आनी जेंची गोरवां बेश्टी भोंवता ती आमचे कस्टडीन घेवपाची. जी शेतकाऱ्या कडेन जी 4-5-10 आहा जाल्यार आमी ताका प्राधान्य दिना की तूं पोस, आमी दिसाक 80 रुपया तुका दिता. तेज्या पलीकडे तेणें सांबाळ करूं येता, एक कोण काव बॉय दवरूं येता आनी कितेंय करूं येता. म्हणजे ताका पोसचें चुकून भायर सरल्यान गेलें अशें जावंक जायना म्हणूनय ताका पर्याय दवरला. आनी जे घरा कडेन बांदीत ना करीत ना ही खंय तरी आमचे कस्टडीन वचपाक जाय. आनी मागता लोकां कडेन फक्त जर तांकां दिसता ही आमी गोरवां शिफ्ट करता
ही खंय तरी कत्तलखान्यान वयता जाल्यार तेंच्यांनी रिकॉर्डार वचचें आनी आपल्या गोरवां सुरक्षीत आसा हें पळोवपाचें आनी तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर विश्वास बसोवपाचो आनी तांकां मदत करपाचें आनी सरकाराक इनडायरेक्टली मदत जाता. सर पूण तांकां कितें एनओसी बी दिवपाक शकना आमी कोणाक एनओसी जे कोण ट्रान्सपोर्ट करता तांकां नाही कितें तेंचे कडेन कायद्यान कशें आहा पंचायतीन म्युन्सिपाल्टीन गोशाळे कडेन एग्रीमेंट करप ते एग्रीमेंटा प्रमाणे ते आपयले की येता तेंच्यांनी फक्त तांकां दिवप आनी शिफ्ट केले काय तेंच्यांनी तांकां पयशे दिवप. आमी पयशे ऑलरेडी पंचायतीच्यान कस्टडीन दवरल्या. पंचायतीन आयज 10 गोरवां दिली जाल्यार ती 10 गोरवां तितून गेली. गोशाळेन गेल्या उपरांत त्या 10 गोरवांक आमी पर डे 150 रुपया दिता ते एंट्री जाल्या उपरांत. पूण ही शिफ्टिंगाचे जे पयशे आहा ते पंचायतीन तांकां दिवपाचे जे पयशे आमी ऑलरेडी पंचायती कडेन डेपॉजीट केल्ले. सो थंय शिफ्ट करप तांकां पोसप सगळो सरकार करता. फक्त आमचे सोशल वर्कर कोण जे आहा हे पंचायतीन जे सरपंच डेप्युटी मेंबर काम करता जावं जेंकां गोप्रेमी आहा हेंच्यांनी ह्या माध्यमांत काम केलें जाय जाल्यार सगळें वेवस्थीत जातलें. तुम्ही कितें एक्शन घेतले ते गोरवां रस्त्या सुट्टाचे एक्शन ना आमी शिफ्टूच करप. एक्शन आनी कितें घेतले ती शेवटी मन जात तो म्हणटा आपल्या घरा कडेन धुलें गेल्या रस्त्यार ताका पनिशमेंट ना त्या पेक्षा रस्त्यार येयले की आमी शिफ्ट करप.